रमल्यात क्राउडात पण इतले उर्वरित दिसतात. काही लोक रिटायर्ड झाल्यात आणि पेडणेकरांक धावडायल्यात ते परत येऊ शकतात. आज प्रवीणान दाखवून गेला हांगासर की लोक आहात तुझ्या वांगडा. भायल्यान त्या सायडीतल्यान येवपाची गरज ना. जे रिटायर्ड झाले त्यांचेर वचचे. जीत आरोळकरांचो व्हिडिओ ऐकला, तेजो जो स्टेटमेंट दिला तो की रिटायर्ड जालो म्हणून ताणें सोडचें म्हणून. म्हाका इतलेंच आव्हान करपाचें हांव जिताक की जीत जो थंय मांद्र्याचो निवडून आयला त्या जाणटेल्यांच्या आशिर्वादानच, जाणटेलो म्हणजे जाण आसलेले मनीस, त्या जाणटेल्यांच्या आशिर्वादान तो निवडून आयला थंय मांद्रे. नाजाल्यार तो मांद्रे केन्ना आमदार जावं शकनासलो. तेणें जितान पयलीं आपल्या एमजी पार्टीच्या ढवळीकारांक एडवायस दिवचो की तेणें सोडचें म्हणून पॉलिटिक्स. दुसरो आमचो बीजेपीचो दिगंबर कामतय आहा, तेकाय एडवायस दिवचो, कारण तो बीजेपीकूय जॉयंट आहा, की हे जाणटेल्या तेंच्यांनी सोडचें म्हणून राजकारण. आणि कोण ऑफिस बी ओपन करू शकता ते ऑफिसान आयजूच लॉक मारून घरा वयचे. ऑफिसान आयजूच लॉक मारून घरा वयचे. ऑफिसान आयजूच लॉक मारून घरा वयचे. तो जाणटेलो म्हणून आमकां जे ऑफिस बिफीस बंद इतल्याचेर तो इतलो हल्ला ऑफिस उगडटा म्हटल्या उपरांत. अरे ह्या मतदारसंघात पेडणेकारांनी म्हाका 4 फाटी निवडून हाडलो म्हाका अनुभव, आनी आमी जाणटे जाल्यार ते जाण आसलेले जाणटे जाल्ले आहात आमी. पण हो मनीस लोकांचे थंयचे जे पेडणेकारांचे सगळे सत्यानाश करपाक उबो रावल्लो मनीस हो. आयज आमी उलयता ते म्हटल्यार पेडण्या तालुक्यांतल्या राजकारणाचेर. आमी सदांच पळयता की पेडणे हांगासर आरोप प्रत्यारोप सदांच जायत आसतात. काल जितान एक थेट टोमणो मारलो तो म्हटल्यार आदले जे डेप्युटी सीएम आसले बाबू आजगांवकर आनी ते पेडण्याचे आमदार, तेंच्यान असो टोमणो मारलो जितान की बाबू आतां जाणटो जाला आनी बाबून आतां हांगासर राजकारणाक येवचें न्हू, अशा तरेचो तेणी टोमणो मारलो. आमकां खबर आसा की जशी आमकां म्हायती हेच्या पयलीं आहा त्या प्रमाणे की बाबूचे आनी जिताचे संबंद पयलीं पासून बरे आसले, कारण बाबू हो जवळपास 2-4 टर्म तरी पेडण्याचो आमदार आसा आनी जिताचे ताजे सारके लागींचे नाते आशिल्ले. आमकां सगळ्यांकूच खबर आहा की जेन्ना सत्ता आसता तेन्ना सगळे लागीं आसता, जेन्ना सत्ता वयता तेन्ना ऑटोमॅटीक लोक पयस वयता आनी हेच आमकां एकंदरीत पळोवपाक मेळिल्लें आसा. काल जेन्ना जितान पेडणे हांगासर एक कार्यक्रम उलयतना एक थेट बाबूक हें दिलो की बाबूची आतां पेडणेकारांक गरज ना, बाबू जाणटो जाल्लो आसा आनी बाबून सद्या रिटायरमेंट घेवन थंयच रावचें आनी ऑफिस जें ओपन करूं सोदता तें सुद्दां तेणी करचें न्हू, अशा तरेचो तेणी थेट ताका इशारो दिलेलो आसा. ताच्या उपरांत बाबून आपलें प्रत्युत्तर जिताक दिल्लें आसा की आपूण जर जाणटो जालो जाल्यार तुमच्या पक्षांतले लोक जाणटे जाल्ले आसात तांकांय तूं सल्लो दी, अशा तरेचें तेणी वक्तव्य केलें. सो एकंदरीत पळयत जाल्यार सत्ता असली जाल्यार सगळे लोक एकठांय येता, सत्ता जर ना जाल्यार तेचेर उलोवपाक स्टार्ट करता, ते लिडर बरो न्हू, जाणटो जाला अशें उलोवपाक लागता. सो हो एकंदरीत कित्याक जीत उलयलो का हो प्रश्न पडटा. कारण जीत सद्या जिताक खबर आसा की बाबू हो हुशार राजकारणी. बाबू जर परतून जर पेडणे येयलो जाल्यार बाबू फूल पेडण्या मतदारसंघात इंटरफियर जावपाक दिवचो ना. आनी जर प्रवीण आर्लेकर जर आतां आमदार आसा, तो आमदार जर परतून निवडून आयलो जाल्यार जिताक एक वेळ फायदो जावपाक शकता. कारण प्रवीण आर्लेकर हो सारको सादो मनीस कसो, कारण ताका जीत आसा तो एके तरेन ताका आपल्या म्हणल्यार आपूण ताका सजेशन दिवपाक शकता. बट बाबू जर येयलो जाल्यार तें जावपाक शकना, कारण बाबू हो हुशार राजकारणी आनी बाबू जिताची एडवायस किंवा जिताचे जे कितें सजेशन घेवचो ना. ताका लागून जीत इनसेक्युअर जाला काय कितें हो प्रश्न जाता. कारण जितान तो डायरेक्ट स्टेटमेंट केलो की बाबू जाणटो जाला म्हणून. बट आमकां खबर आसा की पेडण्या मतदारसंघात बाबूचे नाच म्हटल्यार एक 4-5 हजार समर्थक अजुनूय आसा आनी हे गेल्या आमी झेडपीकूय पयलें आसा. सो बाबूचें अस्तित्व अजुनूय पेडणे आसा. बट जीत इनसेक्युअर जाल्लो आसा, कारण बाबू जर पेडण्यात परतून आयलो जाल्यार जो मांद्रे आनी पेडण्या सगळी कडेन जो जिताचो मातसो वेट आसा, कारण जीत सगळ्यान मातसो हुशार. सो जीत आपले जाय ते करपाक शकता, तोच कमी जातलो बाबू जर येयलो जाल्यार. ताका लागून जिताक प्रवीण आर्लेकर असलो आमदार जाल्लो अशें एकंदरीत दिश्टी पडटा. सो आतां आमकां येणाऱ्या काळांत पळोवचें पडटलें की फुडलो आमदार मांद्रेचो जीत उरतलो की पेडणेचो जो प्रवीण आर्लेकर आसा तो उरतलो, काय बाबू निवडून येतलो, हो आमकां फुडलो प्रश्न आसा आनी आमकां 27 हें दिश्टी पडटलें. बट एके तरेन बाबू बीजेपीन आसून सुद्दां थेट आव्हान दिता की आपूण 27 इलेक्शन कॉन्टेस्ट करतलो आनी त्या तरेन तेणी तयारी सुरू केल्ली आसा. तेणी ऑफिसूय आपलें ओपन केल्लें आसा, जे ऑफिस बंद आसलें तें परतून चालू केल्लें आसा. सो अशा तरेन आमकां आतां फुडार येणाऱ्या काळाक पळोवचें पडटलें की जे जिताच्या मनांत आसा, मांद्रे आसूं किंवा पेडणे आसूं, फूल तालुक्यांत
आपले वर्चस्व उरपाक जाय जाल्यार बाबून थंय येवपाक जाय अशी तेजी भावना आसूंये. तो बाबू आजगांव करून सक्रिय जाल्लो आसा आनी तेजे समर्थक मोठ्या प्रमाणात थंय आसा आनी तिने आपलें कामूय चालू केल्लें आसा. एकंदरीत सध्या पेडण्यां मतदारसंघात राजकारण सद्या तापलेलें आसा आनी बाबूनी आपलें थंय काम सुरू केल्लें आसा. सो आमकां हेचो बेगिनात जे आरोप प्रत्यारोप चालू आसा ते आनीकूय वाडपाची शक्यता आसा. तोपर्यंत आमी अशीच तुमकां अपडेट घेवन येतले. तोपर्यंत तुमी पळयत रावा द वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.